तर आमी सदां मिसाक येता मू कित्याक म्हूण येता संवयेक लागून तर बरी न्हय संवयेक लागून कोणें मिसाक येवचें न्हय संवयेक लागून आमी जायत्यो गजाली करता तोंड घासता न्हाता मागीर पेपर वाचता टीव्ही पळयता ती संवयो मीस संवयेक लागून करचें न्हय मिसान म्हाका बरेंपण मेळूंक जाय देवाचें बेसांव म्हाका मेळूंक जाय देवाचें उतर हांवें आयकूंक जाय ह्या मनान आमी मिसांत येवंक जाय आनी वांटो घेवंक जाय पूण आमी कशी वांटो घेता आतां तुमीच पळया कशी बसल्या थंय एकलो अशी कितें पसरून तुमी केन्ना मुस्लिमांच्या मस्जिदीक गेलात थंय पळया कशें बसूंक जाय पयले वळीर पयलो मनीस रावता ताज्या कुशीन दुसरो मागीर तिसरो अशें दुस्मान जरी जालो तुवें थंयच रावूंक जाय तुका जाय तें बसूंक जायना इतल्या ते एकवटान आपल्या मशिदींत नमाजांत वांटो घेतात पूण आमचें कितें चलता म्हाका तोच जागो जाय म्हाका त्याच फॅना पोंदा जाय अशें जाय आमचें कशेंय चलता म्हणजे कित्याक कशें जाता आमचो विस्वास पुरतो देवाचेर ना आमी मिसाक येतना आमी एक कुटुंब एक फामील कशें मिसांत वांटो घेता आमी एकली न्हय मीस एकल्याचें न्हय आमी एकठांय मेळून मिसांत वांटो घेतना आमी सगळ्यांनी लागीं रावूंक जाय